पूण ह्या भुरग्याक खरोच वालोर, कारण ह्या भुरग्यान तीन माजराचीं भुरग्यां बुडटा तीं पळयलीं आनी ताणें बेगी बेगीन वचून तांकां वाचोवपाचो प्रयत्न केलो. Big Typhoon brings to you settlement plot at Dhargal near Mopa Airport. Price starts from 15,000 rupees per square meter. He is small kittens. Okay. Delhi dada kaan kone utkaan vala udaili morpa lagun. Ti gatle ekli mele ani bhai ha burgyan. Kitlo lahan burgo pale vata. Ha burgyan ti doga porak tene jaala jan kadun. Tad na kit gele. ही हाजी माजरा भुरग्यांक व्हळान पडली म्हणटा कशी कळ्ळी? ही तुजें नांव कितें? खंय शिकता? आनीक तुजें पायल नांव? थँक्यू. आमी आयज गोंयांत खुबशे पळयतात, थोड्या आपल्याल्या भुरग्याक हाडून हांगा जितो मारिल्लो आसा. काही लोकांनी रेल्वे स्टेशनार कचऱ्या टोपलीन आपल्याली भुरग्यांक उडयल्यात. आयज भुरगीं ना म्हूण खूब लोक रडटात, खूब लोक देवा नवस करतात, पूण ज्या जाग्यार खूब लोकांगेर भुरगीं जातात तांकां भुरगीं ना जातात. आनी स्वताच्या भुरग्यांक मान उडोवपाचो विक्रम जो आसा तो गोंयांत खूब लोकांनी केल्लो आसा. गोंयची भायली लोक येवन गोंयांत भुरगीं मारतात, पूण ह्या भुरग्याक खरोच वालोर, कारण ह्या भुरग्यान तीन माजराचीं भुरग्यां बुडटा तीं पळयलीं आनी ताणें बेगी बेगीन वचून तांकां वाचोवपाचो प्रयत्न केलो. जेन्ना आमचे सायडीक हांगा खूब लोक आशिल्ले, अरे हो भुरगो व्हाळान वचून कितें करता म्हूण पळयलो, पूण तरी आसतना ताणें ह्या जाळेच्या सहाय्यान दोग जाणांक जीव दिला, जिवदान दिला, जाल्यार एकटे बाबडे बुडून मेला. आयज लोकांचें काळीज फातरा सारकें घट जावपाक लागलां. हें कित्याक लागून जावपाक लागलां हें खबर ना. जसो आपलो भुरगो तसो माजराचो भुरगो, कुत्र्याचो भुरगो अशें जर सगळ्यांनी समजत जालें जाल्यार आयज आमचें मनीसपण खंय तरी जिवंत उरतलें. पूण आयज कलियूग जाल्ल्या कारणान लोकांनी स्वताच्या भुरग्यांकूच मान उडोवपाचो प्रयत्न सुरू केला, जाल्यार माजराच्या भुरग्याचें कितें असो एक मोठो प्रश्न. त्याच बरोबर लोलयेकारांनी ह्या भुरग्याचें कौतूक केलां, कारण हाणें दोन माजराच्या भुरग्यांक जिवदान दिलां आनी ताका लागून सगळे गांवच्या लोकांनी ताचें अभिनंदन केलां. इन गोवा खातीर रुशांत प्रभू गांवकर, काणकोण.